झेडपी वाल्यांक MLA जावपाचे खूब चान्सीस आसता. फाटले तर पयले, पूण ह्याच टेन्युरान पयले 2 बाय इलेक्शन जाली, एक उल्हास सुयेकर आनी दुसरो आंतोन वाझे जाले. सो झेडपी कॉन्टेस्ट करता, दोनूय सावथाचे. हय, झेडपी कॉन्टेस्ट करता आसतना ते लक्षान आसता की आपल्याक आमदाराची तिकेट मेळपाक शकता म्हणून. प्रत्येक जाण आपले एक हे घेवनूच फुडें वता न्ही. आपूण जेन्ना पळय राजकारणान जो मनीस आसा तो कितें तरी एम्बिशन दवरूनच फुडें वता न्ही. तशें आसता न्ही प्रत्येकाचें. तशें पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता आमदार खुबशे आसा पयलीं ते सावथ गोवा जिल्ला पंचायतीचे हातूंतल्यानूच निवडून येयल्ले आसतले. सुभाष भैय आसतलो, आलेक्स आसतलो, मागीर तेजो म्हणजे पयलींचे म्हजे सारकें लक्षान ना, पूण तेज्या पयलीं बाबाशान अशें नाशिल्लो, मागीर क्लाफास जालो. म्हणजे हांव 2015 निवडून आयल्या नंतर पयले फावटी आमदार जाले ते बाबाशान आनी क्लाफास. मागीर ताजे नंतर 2020 आयल्या नंतर उल्हास आनी हातून अशे 4 जाण तरी आमचे हितूंतल्यान आमदार दोग जाण तरी गेल्या. ह्या फावटी पळोवया दोग. तुम्ही पळयतात GNH.